ओनर्स आसा. आयज आमी आमच्या ऑफिसान डेली प्रमाणे दर बिरेस्तार आमची ऑफिसान मिटींग जाता आनी एक आमचें आयडेंटिफिकेशन म्हूण आमी एक लोगो केला. तो फक्त आमचे नीज गोंयकार कोण आसा, जे आमच्या बरोबर ठरावीक लोक आसा तांकां आमी दिला आनी ते आमचे सरास अशें चालू आसा दिवपाक. जालें एक वरस जालें हो विशय आमचो चालू आसा. तशेंच आयज कितें जालें, एक खंयचो तरी भायलो मायग्रंट येयलो ऑफिसान आनी आपणाक लोगो जाय म्हणपाक लागलो. लोगो जाय म्हणल्यार बाबा तूं खंय आसलो इतले दीस, जाल्यार उडवा उतरी म्हणजे अशें आपूण आनी कोण तरी हें आनी कितें तें दार बीन धुकाय म्हणल्यार दिना तुका लोगो आतां, कित्याक ऑलरेडी आमचो म्हणल्यार टर्म सोंपलो. मागीर म्हटलें पळोवया अशें म्हटल्या बरोबर तो दार धुकल्लें भायर गेलो, भायर गेलो आनी आमच्या भुरग्यांक गाळी मारपाक लागलो आनी थंय कितें कितें म्हणपाक लागलो. मागीर तेंच्यांनी रोखपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना एकामेकाची हातापाई जाली, धुकल्ले. आयज थंय आमचे आमची स्वताची ओन प्रॉपर्टी, आमची ऑफिस, तशेंच थंय आमचे एक लेडीज स्टाफ बसला जाल्यार बुरशे बुरशे गाडी. आयज हे मायग्रंट भायले लोक येयल्यात आनी आयज आमच्या गोंयार न्हू आख्खे आमच्या प्रत्येक वेवसायान हे अतिक्रमण केल्ल्या चालू आसा तेंचे. हे खंय तरी बंद जावपाची गरज आसा. आमी दरवेळी जायत्या टायमार जवळ जवळ एक वरस जालें आमी सी एम सरा कडेन उलयला, जायते रिप्रेजेंटेशनां दिलां की हे सर हे बंद जावपाक जाय. आयज आमचो धंदो आमच्या कडेन उरलेलो ना. आयज आमचो गोंयकार जो आयज ह्या बिजनसान आसा, खंयच्या बिजनस आसा तो खंय तरी खंय तरी ताका आयज धंदो करपाक मेळना. हांव इतलें सरकारा कडेन मागता की हे जे घाटी आयज जायते तुमी पळयल्यात आतां पयर ते म्हणटा आमी सरकार आमी निवडून हाडलो म्हणटात, ते आमदार आमी केलो म्हणटा. अरे आमकां तुमची गरज ना, तुमकां खरेंच आमकां गरज ना तुमची, तुमी चला हेंच्यान. जशें म्हाका दिसता पोर्तुगीज त्या टायमार धांवडायल्ले पळय तशें आतां हेंकां ह्या सगळ्या घाट्यांक इकडे पोटल्यान बांदून धांवडोवपाची गरज येयल्ली आसा. सो प्रत्येक गोंयकार कडेन मागता हे जे आयज अतिक्रमण हे घाटी येवन हांगा करता हेंचे हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. प्रत्येकान आयज भायर सरपाची गरज आसा, नाल्यार खंय कोणाचें कांय हें गोंय तुमचें नीज गोंयकार म्हणून तुमी हय रावचें ना आनी तो कसल्याच धंद्यान फुडें वचपाक पावचें ना. गोंयकार आमचो आयज पर्यंत तुमकां खबर आसतली सुशेगाद गोंयकार म्हणून आयज आजून पर्यंत आमचें चलता, कित्याक आमी सुशेगाद आहा. कोण हांगा भायल्यान येयला काम करता आसूं म्हणटा पाड पडूं करो रे आमचो. आयज हें करून करून हें न्हू आमच्या तकलेर खानान खानार बसला आनी कानान मुत्ता पळय तसली गत जाल्ली आसा आयज आमची. सो हेंकां हाडले आमीच, हेंकां आयज आनी कशें जालां, हांव जर एकटो येता कोण तरी जाल्यार तो आतां पयलो आपूण एकटो येता, आपल्या दोन भुरग्यांक घेवन येता, जाल्ली आसा धाकटुली खंय तरी कोणा कडेन मागता जागो दिया. आमी तेचेर कितें करता, आमी ताका चल आसूं पाड पडूं ल्हान भुरगीं आसा दिवया जागो ताका रावानी म्हणून. त्या झोपडेन रावन रावन तो कितें करता, आपली जितली फॅमिली आसा सरावंडींग मामाची आतां काका सगळे कोण आनी मामा गेले आनी कोण सगळे सगळे सगळ्यांक घेवन तो येता. त्या ज्या जाग्यार तो रावता थंय एक आपली बस्ती तयार करता, एक वाडो तयार करता. म्हणून आयज ते म्हणटात न्हू, आयज ते कितें म्हणटात, आयज आमी म्हणटा तुमचे आमदार जे कोण आसा तांकां आमी निवडून हाडटा, तेंच्यांनी हें अशें करून एका वाडो तयार करतात ते प्रत्येक थंय आनी आपली वोट बँक करता. सरकारान हेचेर खरोखर खूब जातीनिश्ठ लक्ष घालपाची गरज आसा, नाजाल्यार हे कशें आमकां हांगासर हें गोंय म्हणून रावचें ना अशें म्हाका दिसता, कारण हें अतिक्रमण भरपूरच जाल्लो आसा. हे जातलें अशें दिसता तुका? सरकार जावन जावपाक एक्चुली जावपाक जाय. गोंयकार म्हणून जर आमी हांगा नीज गोंयकार, आमी गोंयकार म्हणून जर आमी छाती ठोक सांगता न्हू, तर आमी गोंयकार म्हणून गोंयकारच रावपाक जाय. आमकां कर्नाटक आनी बिहार करपाचें ना हांगासर. हे आमचे प्रत्येक आयज मंत्री आमदार आसा हेंच्यांनी विचार करपाची गरज आसा. तशें आमी हांव मागता आमचे माननीय सी एम प्रमोदजी सावंत हेंच्या कडेन आमी तुमच्या कडेन रिप्रेजेंटेशन दिलां, जे तुमी गाडयो ते आयज रजिस्टर करता लीव अँड लायसनाचेर, लीव अँड लायसनाचेर हे तुमी बंद करा. हेचो त्रास फक्त ह्या ट्रकवाल्यांक न्हू. आमी लास्ट टायम जी मिटींग घेतली देव बोडगेश्वराच्या थंय तेन्ना आमी मिटिंगेन सांगला, तेन्ना सराकूय मेळ्ळा, रिप्रेजेंटेशन दिल्लेलें आसा. आयज पायलट म्हणून कोण काम करता, आयज गोंयकार रिक्षा घेवन आसा, टॅक्सी घेवन आसा, रेंट कार आसा, रेंट बायक आसा, जावं प्रायवेट बसीस आसा, ट्युरिस्ट बसी आसा, टॅक्सी आसा, तशें आमी ट्रक आसा आमचे. हे आयज हे कित्याक जालां, हे वाडलां कित्याक हेंचें, तर तांकां सर्रासपणे हांगा ओपन हें दवरलेलें आसा. तुमी खंयसरय रावात, लीव अँड लायसनाचेर एग्रीमेंट करात, आर टी ओन दियात, गाडी घेयात, तुमी वेवसाय करा. हेंकां वेवसाय करपाक दिवपाचो न्हू. हे लोक कित्याक येयले हांगासर, काम करपाक येयले, तेंच्यांनी आपले ज्या कामाक येयले ते काम करचे. आयज गोंयकाराच्या पोटार पांय दवरपाची तयारी करची न्हू हेंची. कारण हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता, सबंद अखंड गोंयभरच्या लोकां कडेन मागता, ह्या गोश्टीचो विचार करपाक जाय आनी आयज प्रत्येकान भायर सरून सरपाची गरज पडटली. तेंचे बंद जावपाक जाय. तेंचे असोसिएशन आसा, तेंच्यांनी हे केल्लें आसा अशें आयकलें हांवें. तेंचे असोसिएशन आसूं, तेंचें कितें आसूं, आमी खंय आसा, आमी कर्नाटकान ना, आमी गोंयान आसा. सो गोंयचो अधिकार जो आसा तो आमकां आसा, आमकां मेळपाक जाय तो. दुसरी गजाल, आयज खंयच्या तेंच्या एका मनशान सांगचें बाबा आपूण कर्नाटकान सगळें विकलां आनी हांगा येवन गोंयान स्थायीक जाला आनी गोंयान येवन वेव्हार करता आनी आपले भायले भुरग्यांची पोटां भरता. हेंचे सगळे घरां थंय आसा, हांगाय रावतात ते, थंयसरय वोटींग हांगासरय वोटींग. हांगा आयज तुमकां सांगता, लास्ट टायम ज्या टायमार कोरोना येयलो पळय त्या टायमार गोंयकार खंय गेलो? कर्नाटकान वचोन रावलो काय महाराष्ट्रान वचोन रावलो? गोंयकार हांगाच रावलो, पण हे लोक सगळे कर्नाटकान गेले रेल्वेन बसले आनी हांगासरले गोंयकार काबा पिड्यार मेले, कळ्ळें न्ही. म्हणजे अर्दे आमचे खंय तरी हें जालें आनी परतून हे परतून येयले. हे सगळे जेन्ना क्लियर जाले पळय परतून येयले, पोटलो साटलो घेतले परतून येयले ते हांगासर. ही तेंची डबल गेम. आयज गोंयकार आनी गोंयकारां हांगा कसले फाटले फुडें महामारी सुद्दां येयली न्हू जाल्यार गोंयकार खंय वचोंक शकना. गोंयकारांक हांगाच रावपाक जाय आनी हांगाच मरपाक जाय. सो सरकारान हेचेर जातीनिश्ठ विचार करून आमकां ह्या प्रत्येक गोंयकारांक न्याय दिवपाची गरज आसा. एक सकाळी बायल येयलेली, ती एग्रीमेंटाची गाडी तेजी, ती म्हाका सांगता लोगो दी. हांवें म्हटलें लोगो जावचो ना कित्याक ती एग्रीमेंटाची गाडी न्हू म्हटलें. म्हाका म्हणटा जाल्यार धमकी दा, आपूण खंय झगडटलें. हांवें म्हणलें आमी हांगा झगडोंक येवंक ना म्हटलें, कित्याक तें कायदेशीर करया. हेजे वचून तुमी एग्जाम्पल गेल्यार आयज तो झगडोन गेलो, बायल सुद्दां झगडो येता. म्हाका तरी हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता हांकां सगल्यांक तेंच्या गांवांत रिटर्न धाडपाचें. आमच्या आयज धंद्याचेर सारके मदीं येयल्लेले आहा, ते दादागिरी करता. आमी केन्ना कोणें दादागिरी करना, आमी कित्याक तें बरें हितून हें करता. आमी आयज तांकां अशें दिल्या सवलती, आसूं जावं बाबडो गरीब तो, अशें करून करून हेंच्यांनी आयज आमचो फायदो उठयला. गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की हांकां करता आसतना म्हाकाय तेणी धुकल्लो आनी कोणा कोणाक धुकल्लो जाल्यार त्या बोवाळान म्हणजे धुकला धुकलीचो एक बोवाळ जालो थंयसर. मागीर तो गेलो आनी तोय म्हाका दिसता हांगा येयलो कितें जालें खबर ना आमकां. मागीर तेच्या उपरांत आमी म्हटलें सोमती येवन हांगा कंप्लेन दिवया. आमी कंप्लेन दिल्या तेंच्या अगेन्स्ट. तो एक पार्ट जालो. पूण हे आयज परप्रांतीय लोक आयज आमच्या आमच्या तोंड अन्नाचो घास आपूण खावपाचो प्रयत्न करतात. आयज गोंयकारांचो घास ते आपूण खावपाचो प्रयत्न करतात. आमच्या गोंयकारांच्यो जमनी हेंच्यांनी बळकायल्यो. सगळ्यो गव्हर्मेंट लँड कितें आसलें पयलीं, गव्हर्मेंट लँड कम्युनिदाद लँड म्हणटा आमचे गोंयकार आसा कोण थंय एनक्रोच करपाक वचनासले. ह्या लोकांनी आमच्यो जमनी बळकायल्यो. हे लोक आमचे सगळे वेवसाय हेंच्यांनी काबीज केल्ले आसात. आयज आयज आमचे ट्रान्सपोर्ट बिजनेस सगळो तेंच्यांनी बळकायलेलो आसा. हे लेबर म्हणून येयले, लेबराचे कॉन्ट्रॅक्टर जाले, सुपरवायझर जाले, हेंच्यांनी सगळे आयज ट्रान्सपोर्ट बिजनेसान एनक्रोचमेंट करून दवरलेली आसा आनी सगळे इल्लिगली काम करतात. 100% हे लोक इल्लिगली काम करतात. गाडयो तेंच्यो सगळ्यांच्यो आसा, तांकां विदावट व्हॅलीड डॉक्युमेंट्स आसतात, तेंचे पासिंग नासता. ते कशा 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 गाडयो खंयच्या तरी रेंट एग्रीमेंटाचेर बीन त्यो गाडयो रजिस्टर करतात आनी ते एकदां रजिस्टर जाल्यार फाल्यां सकाळी तेंचें व्हेरिफिकेशन कोण करना. रेंट एग्रीमेंट हो फक्त 11 म्हयन्या खातीर व्हॅलीड आसता. तेच्या उपरांत तो मनीस थंय आसा ना हेचो कोण व्हेरिफिकेशन करना. पूण तेंचें पासिंग बिसिंग अशेंच जाता मागीर फुडल्या फावटी परत तेचें व्हेरिफिकेशन कांय नासता. तर ह्या परप्रांतीय ह्या खास करून ह्या लोकांचो आमकां खूब त्रास जाता आनी तेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची पडटली. आनी हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता, प्रत्येक गोंयकारान आपल्या आपल्या धंद्यान आपल्या आपल्या वेवसायान ज्या ज्या जाग्यार ते परप्रांतीय लोकांनी जर एनक्रोचमेंट केल्लें आसा प्रत्येकान आवाज उठोवचो आनी तेंच्या विरुद्ध जर आवाज उठोवचे ना जाल्यार हे आमचो प्रत्येक गोंयकाराच्या गोंयकारपण हिसकावन बसतले आनी आमकां काबार करून सोडटले.